सध्या गोंयांत काँग्रेस युक्त भाजप अस्तित्वात आसा। भाजप युक्त जाल्ले काँग्रेस फुडारी सद्याक देशभक्ती देवभक्तीचे गुणगान गावपाक लागल्यात। मात अशें जरी आसलें तरी भाजपा कडेन लागींच्यो प्रखर भगव्या संघटनांनी मात ह्या काँग्रेसी भाजप फुडाऱ्यांक आजून आपणायल्ले ना। नमस्कार, हांव विश्वनाथ आनी तुमी पळयतात वो स्पेशल रिपोर्ट। वर्स आशिल्लें 2009 राज्यात आनी केंद्रात काँग्रेस प्रणीत सरकार अस्तित्वात आशिल्ली। केंद्रीय गृहमंत्री म्हूण पी चिदंबरम आनी गोंयांत रवी नायका कडेन होम मिनिस्ट्री आशिल्ली। गोंयांत पयलीं नरकासुरांचें तितलें फेड नाशिल्लें, मात ल्हव ल्हव गोंयांत नरकासूर व्हड जावपाक सुरवात जाल्ली। हे अशें सगळ्या वातावरणांत आनी परिस्थितींत 16 ऑक्टोबर 2009 ह्या वर्सा नरकासुराचे राती मडगांवां बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो। दुचाकीच्या डिकेंतल्यान बॉम्ब व्हरतना ताचो ब्लास्ट जाल्लो। ह्या ब्लास्टांत दुचाकीवेल्याच मालगोंडा पाटील आनी योगेश नायक हांकां मरण आयिल्लें। ह्या घडणुकेन पुराय गोंय हालिल्लें। गोंयांत पयलेच खेपे अशे तरेन जाल्ले बॉम्बस्फोटांच्या घडणुकांच्यो नॅशनल मिडियान हेडलायनी जाल्ल्यो। ह्या घडणुकेचो तपास मडगांव पुलिसां कडल्यान क्रायम ब्रांचीचे खासा एसआयटीन हातांत घेतिल्लो। बॉम्ब ब्लास्टांत मरण आयिल्ले मालगोंडा पाटील आनी योगेश नायक हे दोगूय सनातनाचे साधक म्हूण पुलिसांनी दावो केलो। तशेंच ह्या घडणुके कडेन संबंधित सनातनाचे विनय तळेकार, धनंजय आष्टेकर, प्रशांत आष्टेकर, विनायक पाटील, प्रशांत जुवेकार, दिलीप माणगांवकार म्हणटात तांकां अटक केल्ली। उपरांत केंद्र सरकारान हे केसीचो तपास NIA कडेन सोपयल्लो। 17 मे 2010 वर्सा NIAन चार्जशीट फायल केल्ली। तशेंच आनी हेर 4 जाण फरार आशिल्ल्याचें सांगिल्लें। मात 31 डिसेंबर 2013 दिसा स्पेशल कोर्टान पुराव्यांच्या अभावाचो ठपको दवरीत सगळ्यांक दोशमुक्त केल्ले। स्पेशल कोर्टाच्या आदेशाक NIAन मुंबय खंडपीठाच्या गोंय उच्च न्यायालयांत आव्हान दिल्लें। ह्या आव्हान याचिकेचेर निकाल दितना गोंय उच्च न्यायालयान स्पेशल कोर्टाचो निकाल कायम दवरून परतून एक फावट सनातन संस्थेच्या सगळ्या साधकांक दोशमुक्त केल्ले। सनातनाच्या सगळ्या साधकांक कोर्टान दोशमुक्त थारायले उपरांत सनातनाचे संजीव पुनाळेकर हांणी तेन्नाचे केंद्रीय गृहमंत्री पी चिदंबरम आनी गोंयचे त्यावेळचे होम मिनिस्टर रवी नायक हांचेर गंभीर आरोप केले। चिदंबरम हांकां हिंदू आतंकवादाचो खोटो बनाव तयार करपाचो आसलो जाल्यार रवी नायक हांकां सनातनाक सपोर्ट करपी तांचो पारंपारीक राजकीय दुस्मान सुदीन ढवळीकाराचेर राग काडपाचो आसलो म्हूण तांणी हें षडयंत्र रचिल्लें असो दावो तांणी केल्लो। मजगतीं जंय सनातनाचे देशांतलें मुख्यालय आसा ते रामनाथी वाठारांतल्या थळाव्यांनी सनातन संस्थेचो रामनाथीच्यान चलपी सगळो वेव्हार सगळ्यो गजाली बंद करच्यो हे खातीर मागणी आनी आंदोलनाय केल्लीं। इसमें यह हुआ है कि यहाँ वहाँ के जो गृहमंत्री थे गोवा के रवि नाइक, जिस दिन धमाका हुआ उसी दिन उन्होंने ये जाहिर कर दिया कि सनातन संस्था का इसमें हाथ है। जिस तरीके से सुदीन ढवळीकर ये जो अभी मंत्री है गोवा में, उनके साथ उनकी जो राजकीय दुश्मनी थी, उनका राजकीय जो बैर था, उसका बदला लेने के लिए इन्होंने सनातन संस्था को इसके अंदर डाल दिया और सनातन संस्था को बदनाम करने के लिए जिनका थोड़ा बहुत संबंध सनातन संस्था के साथ आ सकता था, ऐसे 6 व्यक्तियों को उसमें दोषी बना दिया। और ये जो चिदंबरम है और रवि नाइक है, इनके खिलाफ मुकदमा चलाने का हम विचार कर रहे हैं। सद्याक सनातन संस्थेचो देश पातळीवेलो सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव फार्मागुडी चालू आसा। 3 दीस चलपी हे महोत्सवाक देश विदेश पातळीवेले संत महंत आनी साधकांची हजेरी आसा। 2009तले राजकारण आनी सद्याचे राजकारण हातूंत जमीन आसमानाचो फरक पडला। सद्याक सगळो देश भगवमय जाल्लो आसा। गोंयांतूय तीच परिस्थिती। मात गोंयांतली BJP पुरायपणान काँग्रेस युक्त जाल्या। 2009तलो गोंयांतलो सनातनाचो कट्टर वैरी आशिल्लो तेन्नाचो काँग्रेसीचो होम मिनिस्टर रवी नायक सद्याक भाजपांत आसा। रवी कडेन कृषी मंत्रीपदाचोय ताबो आसा। रवी जरी भाजपांत आसलो तरी सनातनान मात रवीक लागीं केल्लो ना। घडये रवी तांचे लागीं वचपाक सोदिना। फार्मागुडी चालू आशिल्ले शंखनाद महोत्सवांत भाजपाच्या सगळ्या आमदार मंत्र्यांनी झाडून हजेरी लायली। ह्या शंखनाद महोत्सवाचे आमंत्रण पत्रिकेचेर श्रीपाद नायक, प्रमोद सावंत, सदानंद तानावडे, दामू नायक, रमेश तवडकार, विश्वजीत राणे, सुदीन ढवळीकार, रोहन खंवटे, गोविंद गावडे, सुभाष फळदेसाय ह्या सगळ्यांची नांवां आसात। मात रवी नायकाचें नांव हे ठळकपणान लक्षांत येता। गोंयांत काँग्रेस युक्त भाजपाचे फुडारी सद्याक देशभक्ती आनी देवभक्तीच्यो भगव्यो घोशणा नेटान दितना दिश्टी पडटात। मात सनातन आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा सारकिल्यो प्रखर हिंदुत्ववादी संघटना मात अशा फुडाऱ्यांक अवाजवी म्हत्व दिवपाचे तयारेत अजिबात नात हेच हातूंतल्यान स्पश्ट जाता।
नमस्कार, आम्ही हांगाच थांबतात. तुम्ही पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.